जेसूरशी येवंक सोमया तुवें म्हाका फरमायलें भोगता सांगाती तुका ह्या वेळार वाखाणच्याक हांव आजीर जाला। जेजू तूं एकलोच राय, तूं एकलोच आमचो क्रिस्त, तूं आमचो सोडवणदार। तुज्या ओतम्यान, तुजे कुडीन, तुज्या रोगतान तूं आमकां सोडयताय। सगल्या मनान, सगल्या काळजान, सगल्या बळान आनी सगले सुक्तेन तुका एकल्याच देवाक पोरनिपाट आनी नमस्कार करूंक सगली खालतिकायेन हांव म्हजी मान बागयतां। नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता। नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता। जोनस चल पातक्यांक सोडय। Jonah, go and save the sinners. आयज हो विशय घेवन जेजूच्या पांयाशी येवन आमी ताका पोरनिपाट आनी नमस्कार करता। जोनस प्रवादी ताच्या जिविताचेर जेजूच्या पांयाशी रावून आमी इल्लीशी नदर मारतल्या। जोनस प्रवाद्यान जें कितें केलां आनी जें कितें करूंक ना ताचे विशीं आमच्या जिविताचेर आमी नियाळ करतल्या। पातक्यांक सोडूंक आमचो देव उदार आनी आपले उदार येवजणीन तो आमकां सोडयता आनी एकामेकाक सोडूंक आमकां पाठयता। ह्या वेळार जेजूच्या पांयाशी तुजें आख्खें मन, तुजें काळीज हाड। ह्या वेळार असल्या पातक्यांक जेजूच्या पांयाशी हाड जे चुकल्यात, जांकां बोगसण्याची आनी सोडवणेची गरज आसा। वेळा वेळार सगल्या पातक्यांक सोडूंक विचून काडलोल्यांक तो पाठयता। आयज हो पाठयल्लो कोण? घडये तूं आनी हांवूय जावंक शकता, जरी तर आमी ताच्या उल्याक जाप दिवंक तयार आसा, उदार जावंक तयार आसा। जेजू, भोव पवित्र संस्कारान ह्या वेळार तुका आमी पोरनिपाट आनी नमस्कार करता। आमी पातकी जावनूय आमचे सवे तुजो मोग आमी नियाळटा। तुज्या मोगान तूं आमकां सोडयताय, तूं आमकां नवें जिवीत दिताय दुनियाक। तुजे पोरशेक प्रवाद्यां वरवीं तुवें शिकोवण दिल्या, तुज्या फुडाऱ्यां वरवीं तांकां सोडवण हाडल्या, गुलामपणांतली सोडयल्या। तुका पोरनिपाट आनी नमस्कार करता आसतना आमचें जण एकल्याचें मिसांव तुज्या पांयाशी हाडटा।
सगळीं जी गरजेक सांपडलेलीं आसात, जांकां सोडवणीची गरज आसा दुनिया, तांकां तुज्या पांयाशी दवरता हांव. वायटाक सांपडला आनी गरज आसा तुजे सोडवणीची, तो घडी म्हजो इश्ट, तो घडी म्हजो घराब्याचो वांगडी, तो घडी म्हजे बरोबर वावर करपी, तो घडी म्हजो फुडारी. आमचे समर्पण दुनिया मानून घे. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. I will worship you with all my heart. I will worship you with all my soul. I will worship you with all my strength, for you are my God. You are my God. You are my God. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. जोनास प्रवादी ताची ही ल्हानशी काणी. ताचे काणयेंत आमची काणी लावया. देवाच्या हातांत तुजें जिवीत घाल. ह्या वेळार ताच्याच जिविताचेर आनी ताच्या मिसावांचेर नदर मारून आमचें जिवीत आमी जेजू मुखार दवरतले. जेजू, आमचें जिवीत तुज्या हातांत घे. जेजू, तुज्या बोळान आमकां भर. जेजू, तुजो हात आमकां लाय. जेजू, तुजी दिशा आमकां दी. तुज्या हातांत म्हजो हात जेजू घालता हांव. तुका तेकून विस्वासान जेजू दवरता तुजे बोरी
exalta. Today, let us reflect on the grumbling of Jonah and our grumbling. In Philippians chapter 2 verse 14, the Apostle Paul makes a shocking statement. Do all things without grumbling or disputing. We learn that God absolutely hates complaining. He takes complaining very seriously. When Jonah argued with God, God sent him to Nineveh. Jonah disagreed and went in the opposite direction. And when God spared Nineveh, Jonah complained and argued with God. And he said, God, you should not have spared Nineveh. You are too compassionate. I could do a better job running the world than you are doing. Let us understand that complaining leads to arguing with God. God does a better job running the world than you or I could ever do. But how do we overcome grumbling and complaining with God? We can do so by replacing our complaining with trust. We must trust our Father. As we see in Deuteronomy chapter 8 verse 2, at the end of his life, Moses said, "You shall remember all the way which the Lord your God has led you in the wilderness these 40 years, that he might humble you, testing you to know what was in your heart, whether you would keep his commandments or not." God allows all the situations, difficult situations, to teach us to trust him. Our Lord Jesus, he perfectly trusted his Father. Even in the desert, when Satan tempted Jesus, he said, "If you are the Son of God, command that these stones become bread." But Jesus replied to him, "Man shall not live on bread alone, but on every word that proceeds out of the mouth of God." Jesus did not complain about the shortage of food. He trusted his Father. We can trust God as we understand the cross. And Romans chapter 5 verse 8 says, "But God proves his love for us in that while we were yet sinners,
Christ died for us. God the Father sent his Son Jesus to die for our sins. And Jesus willingly went to the cross and he suffered in our place. And today, let us remember that God is loving and kind. God is merciful. God is compassionate. God is patient. And God is perfect. His goal is to make us like his Son, Jesus. And let us replace complaining by trusting in God. तुझी गोठाय महाकाती तुझा वेद दुश्मन मोझे पीराकू माखा पीराकू तुझी कोठाय मागाती तुझा वेदा दुश्मन मोझे पीराकूड माखा पीराकू जोनास प्रवादी देवाचे काकलुतीचे एक हातयार, पूण हे हातयार आपूण हातयार जावंक तयार नासलो. कित्याक जांकां सोडूंक जाय तांचो तो द्वेस करतालो, ते आपले दुस्मान म्हणून मानतालो. जोनास प्रवादी देवाचेर विश्वास दवरपी, देवाच्यो वाटो मानून घेवपी आनी जें कितें पवित्र पुस्तकांत ताचे विशीं सांगलां तें घडटलें म्हूण पळोवंक रावपी. भोव करून दुस्मानाक आपल्या पांयां दोळा घालतलो, वो दुस्मानाक वो वायटाकारांक खास्त लायतलो देव. हें पळोवंक रावलेलो जोनस आपणाक दिल्ल्या कार्यांतलो पोड काडटा, एस्केप. पोड काडटा कित्याक जांकां सोडूंक देव ताका हातयार म्हणून विचून काडूंक सोदता तांकां सोडोवपाची ताका खुशी ना. तांकां खास्त लागलोली ताका जाय. आपणाक दिल्ल्या कार्यांतलो पडून वचून जायते तरेच्यो मांडण्यो, खेरीत मांडणी त्या जाग्यावेलोच पडून वचप. रन अवे फ्रॉम द वेन्यू, रन अवे फ्रॉम द प्लेस. मैदाना वयलो पडून वच, मैदान चोड खे भाग जाव. कित्याक ह्या मैदानार झूज मांडपाची वो ह्या मैदानार वावर करपाची ताका खुशी ना. आमकांय जण एकल्याक कितले पावटी देवान वावर दिला, सोडवणेचो वावर. जी कोण कश्टांत त्रासांत सांपडलेलीं आसात, जी कोण भिरांतीक सांपडलेलीं आसात,
जी कोण चिड्डुल्लीं आसात, समाजाचे देगेक पडलेलीं आसात, असल्या मनशांक खेरीत भाशेन सोडूंक आमकां वेंचून काडून पाठयल्या, दाखयला आमकां ह्या मनशांक. He has shown us that this is your venue. वो मनशांक त्रास जाता तसल्यो वस्तू सादेपणी घडये आमचे रस्ते आयज फकत मोडटात, सारके जायच ना. लोकांक त्रास जाता, कश्ट जातात, कोणाचो जीव वचपाक शकता. गरजेक सांपडलेली आयज आमची सृश्टी जे भाशेन उद्योगपती आनी आमचो सरकार ह्या आमच्या दायजाची वाट लायत वेता, आमच्या दोळ्या मुखार दिश्टी पडटा. जायते इलिगल बेकायदेशीर कितल्योच वस्तू घडटात. म्हाका कित्याक पडला, हांव कित्याक उलोवं, म्हजो जीव कित्याक रिस्कार घालूं. आसूं दी कोण कितें करतात ही. हांव ओगी रावला देखून संवसार आयज काळोखान आसा. हांव ओगी रावला देखून वायट आयज चडत आसा. देव हें वायट पुसून उडोवंक सोदता बरेपणांतल्यान, पूण म्हाका जेन्ना आपयला तेन्ना हांव पोड काडटा. आय एस्केप, आय रन अवे, आय एवॉयड. भानगडीच नाका. दुनिया म्हजें जिवीत तुज्या हातान घालता. तुजे बराबर चलूंक, तुजे सोडवणीच्या वावरान भागीदार जावं, पडून वचना जावं म्हाका तुजी घोटाय जाय. म्हजी लॉज पयस कर, म्हजी भिरांत पयस कर. तूं म्हजे बराबर राव, म्हाका वय म्हणूंक फावो कर. समजून घेवंक म्हाका तुजें बळ दी. म्हजे दोळे उक्ते करून म्हज्या शेजाऱ्याक पळोवंक, गरजेवंतांक पळोवंक, म्हजे दोळे उक्ते करून म्हज्याच गोराब्यान गरजेक सांपडलेल्या म्हज्या गोराब्याच्या वांगड्यांक पळोवंक तूं म्हाका फावो कर. म्हजे दोळे उक्ते करून आयज पेरिगाक सांपडलेले सृश्टीक पळोवंक तूं म्हाका फावो कर. दुनिया Tu só curis o barulho Jesus Yeta Tu só partlo sodanka Jesus God rules the life of Jonah, and God rules our life. Jonah सगलो स्थिरलो देवाचेर. तुका दिसती पळोवना हांव कितलो कोश्टवता तो देवाचेर रागार जालो. देवाची येवजण समजूंक तो फाटीं उरलो, घुस्पलो. कित्याक म्हज्या जिवाच्या फाटल्यान आसाय, कित्याक म्हाका ही पिडापीड,
कित्याक हांव हांगासर वयर दोंगरार भियेलो? कितें जातलें म्हज्या जिवाचें? म्हजो प्राण घात घेवंक आसात तयार, आनी तुवेंनूय रचणारा म्हाका सांडलोय. पूण देव आपले हे परिस्थितीन ताका सांडचो ना म्हूण आश्वासन दिता. शितोड वारो जोनस घेना समजुणे भायर, कित्याक देवाच्यो मांडण्यो ताच्या चिंतना परस व्हड, देवाच्यो येवजण्यो ताचे चिंतना परस व्हड. जोनसाक दिसलें देवान आपल्याक सांडलो, देवान आपल्याक पोरो घातलो, तरी पुत्यान देव ताका तोंड वाऱ्यान, शितोड वाऱ्यान आपूण आसा म्हूण ताका पळयता. देव आमच्यो वाटो जायते फावटी आमी करूंक सोदता तेन्ना देवाच्यो वाटो आमी ओळखूंक पावना. God ways are not our ways. His thoughts are not our thoughts. His thoughts are above our thoughts. खरेंच सुमया, देवाची चिंतना आमच्या चिंतना परस व्हडती. समजनात आमकां एक फावट, घुस्पोतात आमी. देव आमच्या जिवितान आपूण दोनी म्हूण आमकां दाखयता. गुडेक गोड मारता, वादळ आयलां, मोड जाला दर्यांत, सायक्लोन येतलो म्हूण काल आमकां सांगलेलें, आज सायक्लोन आयलो. देवाची येवजण आमची सवय. कितें सांगता काय देव आमकां? तुमी सृश्टीचो सांबाळ करात, तुमकां दिल्या ती दोतोरी बरे तरेन तुमी सांबाळिनात, मनशाचो एकामेकाक विस्वासघात तुमी करतात. मोगान तुमकां हांवें रचल्यात, पूण तुमी रागान जियेतात, एकामेकाचो विंगास घेवंक सोदतात, एकामेकाक मारून उडोवंक सोदतात, एकामेकाची नोसाय तुमी करतात. खंय आसा म्हजी मोगान रचलेली रचना? तुमकां हांवें अधिकार दिला, तुमकां हांवें सत्या दिल्या, तुमकां हांवें गिन्यान दिलां, तुमकां तुमच्या हाताखाल सगल्यो रचना हांवें दवरल्यात, तुमकां हांवें सगली पदवी दिल्या. कितें तुमी करतात? देवाची पदवी आमचेर चलो ना अशें आमकां दिसता. मनीस आज आपुणूच व्हड म्हूण समजता, पूण देव दाखयता मनशाचो दोनी हांव, मनशाक चलोवंक हांव आदार करता, मनशाक बरे तरेन ह्या संवसारान व्हरूंक हांव आदार दिता. आमकां सोम्या शिकोय, तूं आमच्या जिवितान तुज्यो मांडण्यो कर. ह्या वेळार हें ओर कोत्ता आसतना जायत्यो अडचण्यो आमच्याच ह्या घरांत, अडचण्यो गोडेक आमकां हें प्रसारण करूंक गोड माता, पूण तुज्यो वाटो तूं जाणाय सोम्या. गोडेक हें प्रसारण सगल्यांक पावूंक जाय. ह्या आकांताच्या वेळार तुजो धीर आमकां दी. सोम्या, तुजी बोजूण करूंक आमी बसल्या, आमी हांगासर आसा. तरेकवार लोक ही बोजोण पळयता जायत्या सुवातांनी. आशिर्वादान आमकां भर. तूं आमच्या जिविताचो माज, आमच्या जिविताचो दोनी म्हूण आमकां सायबा ह्या संवसारांत सदांच उगडास करून कुरपेन आमकां भर. तुजो आत्मो म्हाका दी, तुजो गोवाय हांव. तुज्या मोगा बापाशी जेजू म्हाका वो. तुजो आत्मो म्हाका
गोवाया तुझ्या मोग बापाशी जेसू मागावो. इल्लोसो वेळ ओगीच रावन फकत जेजूचेर नदर दवरया. ह्या वेळार घडये थोड्या जाग्यांचेर आमकां गोड गोड आयकूंक येता. जोगलां दिसती पडटात, वीज पडूंक शकता, पावस पडटा गोग्यांनी. विसर तें, सोड ती खबर, जेजूक पडे. जेजू तुझ्या पांयाशी बसून रावप म्हणल्यार आमच्या जिविताची दिशा आमकां दिसती पडटा. तुझ्या पांयाशी रावन जेजू आमचे भोंवतणचें सगळें वायट, सगळी भिरांत विसरून तुजेर आमी मन दवरूंक शकता. I need is you, Jesus. All I need is you. You are the source of all I need. All I need is you. All I need is you. Jesus, all I need is you. You are the source of all I need. All I need is you. My only hope is you. Yes, my only hope is you. You are the source of all I need. My only hope is you.
all I need is you. All I need is you. Jesus, all I need is you. You are the source of all I need. All I need is you. All I need is you. Jesus, tomou 지워 Hoje